वाडटी अपघातांतल्यान कर्नाटकांतले 4 पर्यटक आनी 2 रशियन नागरिकांसयत 9 जाणांक सप्तकाच्या शेवटाक गोंयच्या दर्यादेगेवयल्यान वाटायले। ह्या वाडट्या हुस्क्याक लागून गोंयच्या पर्यटनाचेर वायट परिणाम जावपाची शक्यताय आसा। घेयात पुराय नियाळ। कळंगुटे दर्यादेगेर रातच्या वेळार दर्यांत गेल्ल्या कर्नाटकांतल्या दोगांक बचावांत शुभम मुखिया, मनोज मांझी, नरेंद्र कुबल, बिलियम सुरीम आनी बीच मार्शल योगेंद्र यादव हांणी बचाव ट्यूबाचो वापर करून सुरक्षीतपणान दर्यादेगेर हाडले। एका वेगळ्या घडणुकेंत कर्नाटकांतले आनी 2 जाण रीप प्रवाहांत सांपडले आनी तांकां शिवम राजभर आनी चराप मेत्री हांणी रेस्क्यू ट्यूब आनी रेस्क्यू बोर्डा वरवीं सुरक्षीतपणान परत दर्यादेगेर हाडले। आगोंदा दर्यादेगेर लायफ सेवर विकास वेळीपान कोलकाताच्या 2 बायलो आनी 1 दादलो रीप प्रवाहांत सांपडिल्ल्यान बुडपाक लागिल्ले। सर्फ बोर्डाचो वापर करून वेळीपान तिगांकय सुरक्षीतपणान दर्यादेगेर हाडले। शिकेरी दर्यादेगेर रीप करंटान सांपडिल्ल्यान 2 रशियन बायलां लायफ सेवर संतोष लिंडा हाणें रेस्क्यू बोर्डाच्या आदारान वाटयले। रीप करंटा लागीं पेंवपी 5 बायलांच्या पंगडाचो ते एक भाग आशिल्ले आनी तातूंतल्यो 3 सुरक्षीतपणान दर्यादेगेर पावल्यो। गोंय हे पर्यटन थळ म्हूण फामाद आशिल्ल्यान राज्यांत जावपी ह्या घडणुकांनी वाड जायत आशिल्ल्यान गोंयच्या पर्यटनाचेर वायट परिणाम जाल्लो दिश्टी पडटा। गोंयांत कायदो आनी सुवेवस्था खंय पावल्या? पुलिसांचो भंय नाशिल्ल्यान असल्या घडणुकांनी वाड जाल्या म्हणपाक अतिताय जावची ना। आतां गोंय ह्यान फुडें आदीं आशिल्ले तशें सुशेगाद उरतलें काय गोंयकारांक आतां घरा भितर रावपाची पाळी येतली? हो व्हडलो प्रश्न निर्माण जाला। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।